बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव तुमच्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतळ करतलो. आय शॅल गो बिफोर यू अँड आय शॅल लेवल द माउंटन्स. आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2. ह्या प्रवादच्या बुकांत 4:5 वस्त्रांत दुसऱ्या वडीर आमकां व्हडा मोगान बासवणी दिल्लो स्वामी जेजू भोवपळी सक्रामेंतांत हजर जाता. ताका व्हडा भक्तीपणान आनी व्हडा मानान ताका स्वागत करया. ये 10 ऑन पेज नंबर 25. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंतांत राखून आसा. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंतांत राखून आसा. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. येदे वर्ते भाग सम्याच्या हजरपणांत वेळ बसून मोरया बरी ताच्या पांयान दळ आमी बसया. मार्ता बरी ताची सेवा करूंक आमी फुडें सरया. लाजार बरी ताच्या मागा आसू इश्ट आमी जावया. जिनिये पयनार सांगातीता कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगातीता कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. दावीद राय बरी सम्या जेजूच्या काळजाचे इश्ट आमी जावया. दावीद राय सकाळी उठताच सम्या उलो मारतलो. सम्या सकाळी उठताच तुजेर हांव नदर लायता. म्हजी प्रार्थना म्हजी भोगणां म्हजी गायनां तुजे शिवबार तुजेरच हांव नदर घाल रावता. ताचेरच नदर घाल हो वेळ आमी करशी. अहंकारान तूं दिवो जाता अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. अहंकारान तूं दिवो जाता अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिता. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. भोव मोगाचें न्हू. सकाळी उठतच सोम्याच्या हाजरपणांत आमी वेळ करशीत आसतना सोमी जेजू म्हजे लागीं तुजे लागीं काळजांत उलयता. पवित्र पुस्तकाचें उतरां मारिफात तो म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता. रामागारां बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वस्त्रांत 20 आनी 8 वळी
Romans chapter 8 verse 28 देवाचें उतर म्हणटा कोणाचो देव मोग करता आनी कोण देवाचो मोग करता तांकां ताच्या आपोण्याक सरी जावन आपोणे मेळ्ळेल्यांक देव सकट संगती तांच्या बऱ्याक पडाशें करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा कोणाचो देव मोग करता कोणाचो देव मोग करता आनी कोण देवाचो मोग करता कोण देवाचो मोग करता आनी दैवीक आपोण्याक सरी जावन दैवीक आपोण्याक सरी जावन देवान तांकां आपयलां तांकां तांच्या जिवितांत सकट संगती देव तांच्या बऱ्या पडाशें करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस घाल मोगाचें हिंस उतरां आमचीं करून घेवया. ह्या उतरां मारिफात समिया जेजू लागीं आमी उलोवया. सांगया समिया जेजू तूं म्हजो मोग करताय देखून तुवें म्हाका जिवीत दिलाय आवयच्या घरबांत थावनूच तुवें म्हाका राखलां आनी सांबाळलाय. कितली पिडा शेडा आयल्या रे कितले अनवरां आयल्या रे कितले समस्या आयल्या रे तुवें म्हाका राखलां आनी सांबाळलाय. क्रिस्तांव भावार्थांत तुवें म्हाका थीर दवरलाय. आज तुका उलो मारचें भाग तुवें म्हाका फावो केलाय. वर्तीन देणी तुवें म्हाका दिल्याय. वर्तीन तालेंत तुवें म्हाका दिल्याय. वर्ती बरी भलायकी तुवें म्हाका दिल्याय. म्हज्या जिवितांत सकट संगती म्हज्या बऱ्या पडाशें केल्याय. समिया हांवूय तुजो मोग करता. हांव फावो ना तरी हांव अयोग्य तरी हांव पातकी तरी समिया जेजू तुजो मोग करूंक हांव धैर्य घेता कित्याक तुवें म्हजो पयल्यानच मोग केलाय. अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. इसाया प्रवादीच्या बुकान 49 बसरान 15 बळीर आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15 सर्वेस्पर देव म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. इसाया प्रवादी मुखांतर एक आवय आपल्या दुधाच्या बाळशाक विसरत गाय ना ती विसरची ना. ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. कितली अपुरबायची उतरां निंगी मोगाच्या म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. एक आवय आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत गाय ना ती विसरची ना. ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरोंचो ना. समिया जेजू तूं म्हजो कितलो मोग करताय. ह्या संवसारांत कोणे म्हाका सांडल्यार तूं म्हाका तुज्या वेंगेन घेताय. सस्नीक मोगान तूं म्हजो मोग करताय. हांव तुका अर्गां आनी होगळाप दिता. म्हज्या दुस्माना मुखार तुवें एक मेज मांडलाय. म्हजें खोप भरोन वमतसर तुवें आशिर्वादां घालाय. कोणे म्हजो द्वेश केल्यार कोण म्हज्या विरोध रावल्यार समिया जेजू तूं म्हज्या पक्षान रावलाय. तूं म्हज्या सांगाता रावलाय. अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू. हालेलुया. होसाना. मोगाचें न्हू अशें देवाचो मोग कर देवाचो मोग अनुभव कर. मोगाचें न्हू देवाची स्तुती होगळाप कवचेच जावन आसा आराधन करचें. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂಥ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ ಮಳೆ ಬರೇ ಅಪೂರ್ವೇಚೆ ಕನ್ನಡ ಗೀತ ಸಹ ನೋವು ಬೂಕ ಸಾಂತ್ಯ ದೈವಿಕ ರಿತ್ರಿ ಮಂದಿರ ಸೊ ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಈ ಪುಸ್ತಕ ಇದೆ. ಈ ಪುಸ್ತಕ ಬೇಕಾದರೆ ನೀವು ಡಿವೈನ್ ಕಾಲ್ ಸೆಂಟರ್ ಆಫೀಸಿಗೆ ನೀವು ಫೋನ್ ಮಾಡ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಅಲ್ಲಿ ಇಮೇಲ್ ಕಳಿಸ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಮೆಸೇಜ್ ಕಳಿಸ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಬಂದು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಹೋಗ್ಬೋದು. ಓ ಬುಕ್ ಬೋ ಅಪೂರ್ವೇಸೋ ಕನ್ನಡ ಗೀತ ಆಮಿ ಮದೆ ಮದೆ ಆರಾಧನೆ ಒಳಗೆ ही गीत आमी घातल्या कितले अपुरबायचे ही गीत गायता आसतना मोगाच्यान काळजांत समियाचो अनुभव जावन आमी गायल्यार वर्ती आजापा विजमिता आनी महत्कारी आमी अनुभव करतले. त्या कांतराच्या बुकांत F6 ऑन पेज नंबर 97 ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ
ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಹನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಮುಯೇಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವ. ಹನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಮುಯೇಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ಯೇಸು. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲ ಬರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲ ಬರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಗಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಗಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 काशाच्या ओढणी सगळे पिठ पिठ जाऊन पूड पूड जाऊन सगळे पर्वत समतल जाऊन तुझ्या जीवितांत आशीर्वाद हळून येऊन देव तुझा मोग करता. भोवमोगाच्या नाव आमच्या जीवितांत कष्ट अनवर असतात की ना, खंडी जावन असतात. आणि आम्ही पयत पुस्तक उक्त करता आसतना थंयसर दानियल प्रवादीच्या बुकांत दानियलाचेर आयिल्ले कश्ट आमी वाचता. एक आमी 6व्या अवस्वरांत वाचता आनी एक 11व्या अवस्वरांत इन द लास्ट चॅप्टर ऑफ प्रॉफिट डॅनियल, दॅट इज चॅप्टर 14. आमी थंयसर वाचता 30 आनी 1 ओळीर इन वर्स 31. तांणी दानियलाक सिंहाच्या धोलींत उडयलो आनी तातूंत तो 6 दीस आसलो. बळ्या पयले फावटी ताका धोलींत उडयतना एकच दीस, ह्या फावटी थंयसर दानियलाक सिंहाच्या धोलींत, धोलींत म्हळ्यार ढोल न्ही, धोलींत म्हळ्यार इट्स अ डेन ऑफ लायन्स, म्हळ्यार एक पंजरा, एक पिंजरो, एक त्या सिंहांनी रावचो जागो. सिंहांनी रावचे तो गूड म्हळ्यार ल्हानसो गूड आसना, व्हडलो 1 एकरा जाग्यार जावंक पळोवया, अर्द्या एकरा जाग्यार, जायतो व्हडल्या जाग्यार चाराय कुशीन वणटी बांदले आनी मदें सिंह आसलें. ताका भायर भितर वचूंक ल्हानशें एक माटें आसलें, ल्हानशें एक ताका एक वचें एक दार आसलें. मनशांनी भितर वचून तांकां खावंक घालून फाटीं येवंक ह्या सिंहाक भायर काडूंक जायचें जाल्यार थंयसर एक गेट आसलें, ह्या दार आसलें. आनी ताच्या भितर दानियलाक घालो. कितले दीस? 6 दीस थंयसर दवरलो. कित्याक अशें जालें आमी जाणाव, थंयसर पर्शियांत राय सिरूस बॅबिलोनाचेर आक्रमण करून बॅबिलोन ताचें करून घेतना थंयसर निर्वासीत जावन आसलो इस्रायल जुदेव लोक आसलो. आनी तांच्या मदें दानियल आसलो आनी दानियलाचे थोडे सांगाचे आसले तरणाटे. तांच्या आवय बापायक त्या दळाच्या नेबुखडनेझार रायान लगाड काडले. हे अनाथ म्हणल्यार बरी आसलें, शाद्राक मेशाक अबेदनेगो आनी दानियल. पण आमी जाणाव देवाचेर पत्य आनी विस्वास तांणी दवरले वरवीं देवान तांकां उंच उबारलो. नेबुखडनेझार रायाच्या काळारच ते त्या काळाचे राज्यपाल जाले. आतांचे गव्हर्नर म्हणटात म्हळ्यार आडलतेदार सगळ्या गांवचे. दानियला विशांत पवित्र पुस्तक आमकां सांगता भारत देशा पर्यंत दानियलाक अधिकार आसलो एक राज्यपाल जावन, रायाच्या सकला एक प्रतिनिधी जावन रायाचो. आतां थंयसर सिरूस रायाक हो दानियल मोगासो जावन आसलो, कित्याक नेबुखडनेझार रायाक चलयल्या उपरांत सिरूस पर्शियाचो थंयसर राय जाल्ल्या वेळार दानियलाची बुदवंतकाय पळोवन ताणें ताका आपणाच्या मोगासो इश्ट करून सलाहदार सयत केलो. पूण रायाक एक बेजाराय आसली. राय आनी त्या गांवचो लोक थंयसर मुर्त्यांची पुजा करताले, बोंब्यांची पुजा. तांचे पैकी एक बरे अपुर्बायेचें एक बोंबें आसलें, एक मुर्ती आसली. ताचे त्या देवाक ते बेल म्हण आपयताले. बेल म्हळ्यार बैल म्हणटात पळय आमच्या गांवांत, एक पाडो म्हणल्यार बरी. आनी ती मुर्ती
एका जाग्यार तांच्या देवळान दवरून ताका जायतें खाण दवरतलें आनी लोक आनी रायपात येतलो तें खाण ती मुर्ती खाता म्हणून. पूण पळया दानियेलाचें धैर्य पळया भवार्थाक साक्ष दिवंक तो रायाक म्हणालो, राया तूं त्या कित्याक मुर्तेक आड पडटाय, कित्याक ताचें आराधन करताय, कित्याक ताची पुजा करताय. ती केवळ माती न्ही गी, त्या मातये वरिल्लें लंकड गी आनी कितें गी लोहा घाला, पूण सगळी माती आनी गोबर तर कांय करूंक शकना. राय म्हणालो, ना दानियेला तो देव जावन आसा. आमी खाण दवरल्या सयत सांजेर दवरल्यार सकाळीं उठता आसतना सगळें खाण तो खाता. पूण दानियल म्हणालो, ना राया त्या मुर्तेक त्या बोंब्यांक खाण खावची सकत साध्य ना. आमी वासा थंयसर आसा त्या 14व्या वसरांक. रायाक बेजार जालें जाल्यार तो म्हणालो, दानियेला तुका हांव म्हज्या त्या अर्चकांक म्हज्या त्या बोंब्या पुजा करतल्या त्या पुजारींक आपयता आनी ते कशें खाण दवरतात आनी सकाळीं उठ्ठना तें खाण सगळें खातात पळय. म्हण दानियेलाक ताणें आपोवन व्हेलें. ताच्या दोळ्या मुखारच त्या पुजारीनी त्या अर्चकांनी त्या बोंब्या मुखार जायतें खाण दवरलें. बऱ्यांतले बरें खाणाचे वस्तू, खाद्य वस्तू, खाण अपुरब्याचे रुचीक रुचीक वस्तू थंयसर दवरले. सगळ्या कुडांत त्या दवरलें. तें तांचो एक पवित्र जागो म्हणून आसा थंयसर दवरलें. आनी ताजे उपरांत ताणें पुजारींक अर्चकां सकाळां भायर आपयलें रायान आनी दाराक थालें घालूंक लायलें आनी ताचेर आपणाची मोर सयत मारली आनी म्हणालो, दानियेला तुवें पळयलें मू दार बंद केलां, बीग घाला आनी ताचेर मोर मारल्या आनी फाल्यां सकाळीं ये, तुका कळटलें कसलें व्हडलें अद्भुत जातलें. थंयसर आसलें खाण सगळी तो देव खाता. आनी उपरांत ते न्हिदोवंक गेले. दुसऱ्या दिसा सकाळीं रायान दानियेलाक आपोवंक धाडलें. दानियल आयलो आनी रायान म्हळें, पळय मोर आसा मू समा, हय मोर समा आसा, तालें घालां गी, समा घालां. आनी तितल्यार तांणी दार तालें पडलें, दार उक्तें केलें. भितर वचून पळयतना खंयच खाण ना, पुरा खाली जालां. सगळें आयदनां पुरा खाली खाली थंय हांगासर पडल्यां. राय म्हणालो, पळयलें गे पळया ह्या देवान, ह्या बोंब्यान, ह्या मुर्तीन सगळें खाण केलां. पूण दानियल म्हणालो, राया राव बरें कन्न सगळ्या कुडांत पळय, थंयसर तुका जायते पांयांच्यो ते कितें म्हणटात आच्छो द फूट प्रिंट्स दिसतात गी. राय म्हणालो, वय वय म्हाका दिसतात जेवणा खाणाचेर पांयांच्यो ते आच्छो आसात. पळय थंयसर म्हज्या आनी तुज्या पांयांचे आच्छे आसात की दुसरे आसात. राय म्हणालो, हांगासर ल्हान भुरग्यांचे आसात, स्त्रियांच्या बरी आसले आसात, व्हडांचे आसात, प्रायवंतांचे आसात. हां हे सगळे मनशां हांगासर भितर राती कशीं आयलीं? राया त्या मेजाच्या पोंदा पळय. राय दानियेला सांगाता वचून वस्तूर उखलून पोंदा पळयतना थंयसर एक भितर वचूंक एक सुरंगा, एक ठाणेल थंयसर आसलें. आनी दानियल म्हणालो, रातीक येवन त्या तुज्या अर्चकांनी पुजारीनी येवन सगळें खाण केलां. देखून तसल्या मुर्तेचेर तूं फातये नाका राया. रायाक भारी बेजार जालें आनी सगळ्या अर्चकांक आपोवन ताणें तांकां शिक्षा दिली. पळया मगज शिक्षा दिली. मात न्ही परतून राय एका जीवदाळीची पुजा करतालो. व्हडली एक जीवदाळ आसली. आमच्या गांवांत पळय जीवदाळीची पुजा करता, तशें जीवदाळीची पुजा करता. राय म्हणालो, आळे तुवें सांगलें समा त्या मुर्तेन तूं जीव ना, पूण ह्या जीवदाळीन जीव आसा पळय, जीव आसा पळयताय न्हू. आमी गेल्ले कानपुरा खाता. तर तो देव म्हणटाय न्ही राया, तर हांव ताका डामार सरब आनी केस हे सगळें बरें करून उकोण घालता. तो खावं दी, देव जाल्यार ताका कांय जावचें ना. रायान म्हळें जायत म्हणें. आनी अशें डामार सरब आनी केस बरें करून उकोण एक बरो एक गुळो करून त्या जीवदाळी मुखार दवरलो. जीवदाळीन थंय केलें आनी खावन जातच ताच्या पोटान तें जिरान आसतना पोट फुगलें आनी पोट फुटोवन ती जीवदाळ मेली. आनी अशें सगळ्या लोकांक भारी बेजार जालें आनी राग येयलो दानियेलाचो. तांणी रायाक कशें म्हणी सांगून थोडे फावटी आसात न्ही आमची दुस्मानां आसल्यार थोडे फावटी कुटुंबा भितर थोडे फावटी शेजारचीं आमच्या विरोध रावता, तशें दानियेला विरोध सगळो लोक रावलो आनी रायाक तांणी वत्तड घालो. दानियेलाक खंडीत जावन सिंहाच्या दोलीन घालीजी. रायाक बेजार जालें. आपण असो मोगाचो इश्ट जाल्यार लोकांच्या वत्तडाक बी सबारपटी मोगाचें न्हू. आमच्या आधुनीक काळार आमी पळयता पुलिसांच्या वत्तडाक, राजकीय फुडाऱ्यांच्या वत्तडाक, अधिकाऱ्यांच्या वत्तडाक इनोसंट्स म्हळ्यार कांयच वायट करिनातल्या, सूख करिनातल्या निरापराध्यांक शिक्षा मेळटा आनी तांणी जैलांत आसचें पडटा. आनी अशें दानियेलाक सिंहाच्या दोलींत उडयलो. पूण मोगाचें न्हू तुमी जाणा थंय हांगासर थोडे फावटी पिंतुरी पळयला जावं पुरो. दानियल सिंहाच्या दोलींत उडयतस थंयसर दिंबयेर पडोवन हात वयर करून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता
ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂಥ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, प्रार्थनेಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂಥ कार्यविಲ್ಲ. देखून देवाचें आराधन करता तो वेळ करचीच आसना. थंयसर त्या सिंहाक थंयसर 7 सिंह आसले, 7, आनी तांकां सदांय 2 मनशांची मोडी घालतले आनी 2 ते बोकरे घालतले खावंक. पूण दानियेलाक तांणी खायचें म्हूण त्या दिसांनी कांय तांकां खावंक दिवना. जाल्यारय 6 दीस 6 days म्हाका न्हू थंयसर दानियल जिवंत उरलो. कशें उरलो? थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा 30 आनी 3 वळीर. डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 33. जुदेयांत हाबाकूक नांवाचो एक प्रवादी आसलो. ताणें रांदप केलें आनी एका धालयेंत उंड्या कुडके घालून हें सगळें लुंप्यांक दिवचे खातीर तो वेतालो. आमी कामागारांक जेवण करून वेता न्ही. हाबाकूक एक प्रवादी, तो आपल्या कामागारांक जेवण तयार करून एका धालयेंत म्हळ्यार इने बर्तन इने वेसल तातूंत दवरून तो गाद्याक दिवंक वेता. तितल्या भितर देवाचो दूत ताका प्रत्यक्ष जाता आनी ताका म्हणटा, थंयसर बॅबिलॉनांत थंयसर सिंहाच्या धुलींत एक प्रवादी दानियल आसा, ताका तुवें खाण दिजय. हाबाकूक सगळो खावचेलो भियेलो आनी म्हणलो, हांव येदोळ बाबिलॉनाक वचोना, हांव जुदेयांत आसा. आनी त्या बाबिलॉनांत वचचें जैल, कॅन आय नो द ग्रेट जेल ऑफ एनिमी किंग, इम्पॉसिबल. आनी तेय सिंहाची धोल खंय आसा म्हण हांव नेणा. त्या देवदूतान कितें केलें, ताज्या हातांत आयदनां समेत ताज्या माथ्याचे तकलीस ताका धਰਨ, केस जावंक पुरो केसांक धरण ताका उगललें वाऱ्यार वयलें. पळय, इन हाय स्पीड जेट, हाय स्पीड विमानार वयल्या वरी ताका व्हरून सिंहाच्या धोलींत दवरलो. आनी सिंहाच्या धोलींत दवरतच हाबाकूकान जेवण दवरलें. आनी दानियल जेवण जेवता, सिंह हात जोडून ताका पळयता. अशें मोगाच्यान कांयच बाधक जालें ना. 6 दिसा उपरांत सिरूस राय येवन पळयत आसतना दानियेलाक कांयच बाधक जावना अशें तो म्हणूंक लागलो. दानियल असो देव, नीज देव, खरो देव. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कश्ट येतात, तुमच्या जिवितांत कश्ट येतात, पूण भियेनाकात. मोगाच्यान दानियेलान कितें केलें, दानियेलाच्या बुकांत आमी वाचता 6व्या वसरांत 12व्या बडीर सयत सिंहाच्या धुलीन घालतात म्हणून ताका खबर मेळ्ळी. तो भियेलो ना, तो घाबरलो ना. आजकाल मोगाच्यान कितेंय वायट खबर आयले तक्षण आमी भियेता, खावं जेता, आमकां एसिडिटी सुरू जाता, गॅस्ट्रायटीस सुरू जाता, थोडे फावटी आमकां लूज मोशन सुरू जाता आनी थोडे फावटी मानसीक जाता, राती न्हीद पडना, सायकॅट्रीक पेशंट जाता, आमकां वखद हाडचें पडटा आनी देदस्पर जावन सबार जावन जीव घाल सयत करता. पूण दानियल वयल्या माळयेक गेलो. वयल्या माळयेक वयचें म्हळ्यार मरी माय कशें वयल्या माळयेक गेली. थंयसर मागण्यांत रावलो, देवाचेर पातयण दवरूंक लागलो. देखून रोमाकारां बरयलें पत्र 8वा वसोर 20 आनी 8 वळ म्हणटा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28. दोज हू लव गॉड अँड हूम गॉड लव्स एवरीथींग हॅपन्स फॉर देअर गूड. देवाचो मोग केल्यार आनी देव आमचो मोग करतना सक्कड संगती आमच्या बऱ्या पडाशें करता. आमच्या जिवितांत कश्ट येवंक पुरो मोगाचें न्हू, पूण आमी भियोवचें नाका. थंयसर आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्या पहिल्या पत्रांत 10व्या वसरांत 13व्या बडीर 1 Corinthians चॅप्टर 10 वर्स 13. मनशांच्यान जैत व्हरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना, म्हळ्यार कश्ट येवंक ना. देव विस्वासी, तो आमकां तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिना आनी ताळणी आयिल्ल्या वेळार तिचेर जैत व्हरूंकी उपाय आनी थीर रावंक आमकां घटाई तो दितलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. बोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया. मोगाचें तुज्या जिवितांत देव वरती अजापा विद्मितां करूंक आशिल्ला. तुवें केवल म्हळ्यार पुरो तुज्या कश्टा आकांतांनी, जेजू तूं म्हज्या सांगाता राव, हांव तुजो मोग करतां. कोणें तुका सांडल्यार, कोणें म्हाका सांडल्यार सोम्या हांव तुजेर पातयेनी दवरतां. तुमच्या कांताराच्या बुकांत E60 पेज नंबर 143. कष्टान वरां तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांगताना भियेनाका तूं म्हज्या भांगरा, रडनाका तूं म्हज्या बाळा, भियेनाका तूं म्हज्या भांगरा, रडनाका तूं म्हज्या बाळा. हांव तुजो देव तुका रोसलोलो, हांव तुजो मोग करता. हांव तुजो देव तुका रोसलोलो, हांव तुजो मोग करता.
उजांत लासोनाय उत्कांत बुडसोनाय हांव तुजे संगी आसा उजांत लासोनाय उत्कांत बुडसोनाय हांव तुजे संगी आसा कष्टान वारा तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांगताना भिये नाका तू म्हज्या भांगारा रड नाका तू म्हज्या बाळा भिये नाका तू म्हज्या भांगारा रड नाका तू म्हज्या बाळा कितल्या अपुरबायेन देव आमकां बुजयता तर मोगाच्यान आमची सगळी मागणी त्या संवादाच्या मुखार दवरया आज जो कोण जन्म दिवसाचे आशिता तांच्या सांगात आमी संतोष पावया आनी तांच्या त्या सांवा खातीर आमी मागया 10th बर्थडे क्रिशल फेर्नांडीस उद्यावरा रामोला लसरादो लंडन बारीमल दक्षिण कन्नडा जेसन मेंडोन्सा संपाजे विल्मा रोनाल्ड वाज घाडकोपर तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता तशेंच आज जन्म दिवसाचेर सुद्दां 1000 वार्षिक दिवसाचेर सुद्दां तुमकां सगळ्यांक आमी बरें मागता तशेंच देवा कर्ग आनी होकलाप दिता दैवी कलोरेतीर मंदिराद्वारे वर्ती अजापां विजमिता आनी देवाची कृपा अनुभव केली निश्मिता मोंतेरो कोक्कडा सिसिलिया डिसोजा बॉम्बे रिया डिसोजा अलंगार राजा इशल डिसोजा अलंगार रायनल डिसोजा अलंगार बरें काम मेळ्ळेल्या पासून जायतीं आशिर्वादां ताच्या जिवितांत अनुभव केल्ल्या पासून नितेश रेबेल्लो मेरला पाताव ओलिविया डिसोजा किरें फॉर सक्सेस इन CA एग्जाम्स आनी तशेंच विविध तरांचे आशिर्वाद आनी बेसांव मेळ्ळेल्या पासून जोसेफ संतोष मारिना एरल आनी इतन 14 वर्सां जावन एक्सिडेंटांत जावन मेळ्ळे जे आसले इन्शुरन्साचे पयशे फाटीं उरलेले देवी कलोरेतीर मंदिरांत येवन मागल्या उपरांत ते मेळ्ळेल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात आपल्या जाग्याच्या समाशीत त्यार जावन माया मोगान जागो वांटो जाल्ल्या पासून काम नातलें वेळार काम मेळ्ळेल्या पासून दुयेचें काजार जावंक जायते वर्सां जावन राखून आसलीं आतां बरी सेरीक जावन काजाराची खारी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासून सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासून मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासून आनी जिवितांत कुटुंबांत बरेपण लाभयल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात अर्घ आनी होकलाप तुका समियान जेजू अर्घ आनी होकलाप तुका समियान जेजू आतां आमी विविध त्या सांवा पासून मागया आपल्या त्या सांवा पासून मागोवंक उलो दिला वसंत मारिटा फेर्नांडीस बेंगलोर ब्रदर TK जॉर्ज आस्पत्रेंत आसात आनी संपूर्ण बरें जावन बेगीनच पाटयान देवाचें उतर प्रगट जावच्या पासत ताच्या मारिफात आमी मागया पिडेस जाल्ल्या सर ह्या जागा पासून रिलिजियसा पासून मागया आज शनिवाराची रेतीर आसा ती बऱ्या तरान जावच्या पासून मागया येवच्या हप्त्यांत 22 तारखेतावन हांगासर रेतीर आसा ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या पासत आमी मागया काम नातल्या पासत मागया काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे नातल्या पासत मागया भुरग्यांक बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश जावंक आशेतात विशेश जावन मेडिकल शिकोवंक आशेतात तांकां विद्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या खातीर मागया भुरग्यांनी शिकच्या पासत मागया वायट सवयांक वळख जाल्या तरणाट्या पासत भुरग्यां पासत प्रायवंसा पासत आमी मागया सांगाता मेळोन आमी देवाक उलो मारया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकड्या पासत मागया देवातीन जवाहर नासरेत मँगलोर माउरीस मोंतेरो आनी कुटुंब आनी कुटुंबांत सगळ्या मालकडांचो उडास करता मार्गरेट वास किनिगोळी मार्ता आनी आल्बर्ट गोवियस मँगलोर अनाथ आत्म्या पासत मागता संतोष आनी ममता डी अल्मेडा मुणकूर देवातीन रेमेडिया आनी जेरोम डी अल्मेडा मुणकूर आगोपिन आनी जोसेफ मोंतेरो सुरतकाल फिलोमिना फेर्नांडीस गोरेगांव ईस्ट रिचार्ड पिंटो आत्तूर प्रेसिल्ला डिसोजा अंबरनाथ ईस्ट मन्समाइन मास चार्लेट कोयलो ताणे अगस्टिन सिसिलिया मेबल डिसोजा ताणे जेरोम पिंटो बेलतंगाडी जेरोम पिंटो बैतुर्ली देवादीन जाल्ल्या वाज आनी डिसोजा गेल्या कुटुंबांतल्या उडास करता जोएल डिसोजा उर्वा मँगलोर पियादाद ए झेवियर फेर्नांडीस मिरा रोड कुटुंबांत सगळ्या मालकडांचो उडास करता ओलिविया डिसोजा किरें देवादीन जुआन डिमेल्लो पियूस नगर देवादीन वेनन्स निखिल क्रास्ता 4th डेथ एनिवर्सरी फोजीर ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानीन ते विशय घेवन दी आमीन आमी दिंबेर पडया बोपोय सक्रामेंताक नामान करया
गीत नंबर A11 519 पेज नंबर 19. Vorto Santo Samka आज बघता सौम्या मंदिरात या रिक्ताना बलिदान भेटो कायल्या उपकारा कर गांधीता नितळा आमकां करमून परता नितळा आमकां करमून परता पाती सौम्या आमी आयल्या तुजे सरशी काकूत आमचे दयेन तूं दाखय पावो न्हय म्हणून आमी सौम्या तुजी भुरगीं पक्षी तूं आमची पातकी जिणी बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. सोडवणदाराची भिरांत जाणवायेचे आरंभ म्हणटा म्हणण्यो पुस्तकांत आमी वाचता द बूक ऑफ द प्रॉवर्ब्स म्हणून. मोगाचे न्हू आमी आमच्या भुरग्यांक ल्हानपणांतावनूच देवासपण देवाची भिरांत मागणें दोतोर्ण असल्या संगतींनी व्हड करूंक जाय. तांकां बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू बऱ्यांतल्यो बरी इस्कलांनी शिकप दिल्यारच फावना. भुरग्यांक ल्हान आसतनाच देभिरांतेन व्हड केल्यार ती खंडीत जावन जाणवायेन वाडटली. दुदेव लोक ल्हाना भुरग्यांक शनिवारा दिसा सिनेगोगाक व्हरतलो. थंय तांचो मेस्त्री या राब्बी त्या भुरग्यांचेर हात दवरून तांकां बेसांव दितलो. आयच्या वांजेलांत आमी वाचतले हांव की जेजू ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरून बेसांव दिता म्हणून. थोडे वेळ आतां आमी मौन रावन आमकांच आमी तयार करया. हे आमी ताच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमची पातकां आमी उडात करया. पातकां वळखया. देवा लागीं भोगसाण मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सोरपतुदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत दान तांकां वारमरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सौम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपतुदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुळट सौम्या काकुळट Krista kaklutka Krista kaklutka Sumia kaklutka Sumia kaklutka प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग करतल्यांक दिसनासलें वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी हे परी आमचे अशे वर्ती तुवें बसायलेली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जियेता आनी रातभर चलयता सशनाच्या सशना. आमेन. एजेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. बापायनी आंबोट दाखो केल्यो आनी भुरग्यांचे दांत आमटेले. ही म्हणणी तुमी इस्रायेलाच्या देशांत परत परत कित्याक सांगतात? म्हज्या जिवाचो सोपोत उलयता तो सर्वेस्पर देव. इस्रायेलांत तुमचे मदल्या कोणेच ही म्हणणी आनी केदीकच वापरची न्हय. पळया, सगळे जीव म्हजे, बापायचो जीव आनी पुताचो जीव दोनी म्हजेच. जो पाताक करता तो मरतलो. चिंत्या, एक नितीवंत मनीस आसा. तो कायदे पाळटा आनी न्याय नितीन चलता. तो दोंगराचेर जेविना वा इस्रायेलाच्या घराण्याच्या देवमुर्तींक आपले दोळे उबारिना. प्रद्वार करिना वा मासीक स्राव जाल्ल्या स्त्रियेशी वसना. कोणाचेरच जुलूम करिना. रीणकार्यान आडव दवरलेली वस्त पाटीन दिता. कोणाचेंच सोडून काडिना. भुकेल्यांक जेवंक खावंक दिता. विणग्यांक न्हेसोवंक वस्त्रां दिता. लाभा खातीर रीण दिना वा वाड घेना. अन्यायातावन आपलो हात पयस दवरता. दोन पक्षां मदें सारकी नीत करून दिता. म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलता आनी सत्रायेन म्हज्यो आज्ञा पाळटा. असलो मनीस नितीवंत आनी तो खरेंच जियेतलो. उलयता तो सर्वेस्पर देव. पूण चिंत्या, ताका एक जुलूम करपी आनी रागात व्हरोवपी पूत जल्माला. आनी वो पूत हांचे पैकी खंयचोय एक अपराध करता. ताणें ह्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो केल्यात देखून तो खरेंच मरतलो. ताच्या मरणाक तोच कारण देखून इस्रायेलाच्या घराण्या हर एक मनशाच्या साली प्रमाणे हांव ताची नीत करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. जिणी बदलया. तुमच्या सगळ्या पथकांक पाठ करा. नांतर खोटेपण तुमच्या नासाचें कारण जातलें. तुमी म्हजे विरोध केल्ले सगळे अपराध काडून उडया आनी तुमचे पासत एक नवें काळीज आनी नवो आत्मो जोडून घेया. इस्रायेलाच्या घराण्या, तुमी मरूंक कित्याक सोदतात? कोणाच्याच मरणान म्हाका संतोश भोगना. उलयता तो सर्वेस्पर. तर जिणी बदलया आनी जियेया. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. काकुळदारा देवा, म्हजी काकुळट कर. बोव कणवळ्या देवा, म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो. नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. श्लोक. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां. म्हजें पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरतां. तेदवां पापयाक तुजो वांटो हांव दाखयतलो देवा. आनी पातकी तुजेशी परतून येतले सायबा. श्लोक. एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. तुज्या यज्ञा बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बलियो ओपून दिल्यारी तुका नाका.
देवाक मानवता तें बलिदान जावन आसा एक कलतें काळीज वैदुकेस्त आनी कलतें काळीज सरेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. श्लोक एक नितळ काळीज म्हाका रुसून दी देवा. उद्गार हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सदैव तूं बापा सर्ग संवसाराच्या धन्या कित्याक सर्गींच्या राजाचे गुट ल्हानांक तुवें उगडल्याय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे उतर पावते बरे परगडच्या खातीर म्हजे वोंटणी काळीज नितळ. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरन मागचे खातीर लोकान तांकां जेजू सरशी हाडलें. शिसांनी तांकां हाडलेल्यांक बेस्टायलें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज तसल्यांचेंच सै. उपरांत तांचेर हात दवरून तो थंयचो फुडें गेलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जर तर आमी जेजूच्या जिवनाचेर एक नदर लायता जाल्यार आमी पळयता की जेजू ल्हान भुरग्यांचेर चड मोग करतलो. तशेंच ल्हान भुरगीं जेजू थंय आकर्शीत जातलीं. म्हाका उडास आसा, हांव ल्हान आसतना आमच्या घराच्या चौकेंत एक कॅलेंडर उमकळतलें. सकयल कॅलेंडराची नंबर आसतली, ताच्या वयल्या भागांत एक सोबीत पिंतूर आसलें. त्या पिंतुरांत जेजू एका गुड्यार रुखाच्या पोंदा बसोन आसलो. ताच्या बोवारी ल्हान ल्हान भुरगीं आसलीं आनी ताका पळयतलीं. ताच्या उस्क्यार एक ल्हान भुरगो आसलो आनी जेजू ताका आशिर्वाद दिता तशें ताचे हात उगोवन आसले. ताचे शिस लागींच उबे रावन जेजूक पळयतले आनी ताचे शिकवण आयकतले. सोबीत पिंतूर आमकां समजायता की जेजूक भुरगीं ल्हान भुरगीं चड मोगाची जावन आसलीं म्हणून. तशेंच भुरगीं जेजू थंय आकर्शीत जातलीं म्हणून. 2 या 3 दृश्टांत हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेता पवित्र पुस्तकांतल्यान. पयलें दृश्टांत जावन आसा सांजुआंचो वांजेल आवस्वर 6. जेजू 5 उंडे आनी 2 माशल्यो घेवन अजापांकर्न 5000 लोकांक तांची भूक थांबयता. जेजू उलयतना तांच्या लोकां मदें एकलो ल्हानसो भुरगो आसलो आनी त्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 माशल्यो आसल्यो. त्योच 5 उंडे आनी 2 माशल्यो घेवन त्या भुरग्याचेर आशिर्वाद घालून जेजून अजाप करून 5000 लोकांक तांची भूक थांबयली. दुसरें दृश्टांत हांव तुमचे मुखार दवरता. मातेवाच्या वांजेलांत 18वो अध्याय. जेजूचे शिस एकामेका लागीं तक्रार या विवाद करीत आसले की जेजूच्या राजांत कोणाक कसली पदवी मेळटा, कसलो हुद्दो मेळटा गे म्हणून. कोण व्हड कोण ल्हान गे म्हणून ते तांच्या मदेंत विवाद करून आसले. जेजूक हें कळिल्लेंच
जेजू आपल्या शिसांक लागीं आपयता. तांच्या मुखार एका ल्हान भुरग्याक उबो करता आनी जेजू म्हणटा, तुमी तुमचें मन बदलून ह्या ल्हानशे भुरग्या भशेन जाल्या शिवाय तुमी सर्गींच्या राजाक रिगोवंक शकचे नात. म्हळ्यार तुमचो मनोभाव ह्या ल्हान भुरग्या बरी आसा जे, आनी तुमी तुमचे मदें तें कितें विवाद करतात की तें तुमी सोडी जाय म्हणून. आनी अखेरीक आनी एक दृश्टांत तुमचे मुखार दवरता. तें जावन आसा मातेवाच्या वांजेलांत 19वो अध्याय. जेजू लोकांक शिकोवन दितना सबार लोक ताचे मदें आयिल्लो आनी जेजूक ताच्या लागीं भुरगीं बसून आसलीं आनी भुरगीं एकामेका उलोवन खेळोवन आसतना जेजूक चड किरिकिरी जातलें, गलाट जातलो. देखून जेजूचे शिश्य लागीं येवन भुरग्यांक जेजू तावन पयस करतात. आनी जेजू हें पळोवन शिश्यांक सांगता, ल्हाना भुरग्यांक म्हजे लागीं येवंक सोडा, कित्याक तांचें जावन आसा सर्गींचें राज म्हणून. इतलें म्हणून जेजू त्या ल्हान भुरग्यांचेर आपलो हात उबारन तांचेर बेसांव घालता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी ह्या तिनी दृश्टांतांत पळयता की जेजूक ल्हाना भुरग्यांचो कितलो मोग आसुल्लो आनी तशेंच ल्हान भुरगीं जेजूक कशीं आकर्शीत जातलीं म्हणून. कित्याक आमी ल्हान भुरग्यां विशयांत उलयता. ल्हान भुरगीं जावन आसात सरळ मनाचीं, तांकां आमी इनसेंट म्हणटा इंग्लीश भाशेंत. ल्हान भुरगीं ददोशी जावन आसात, तीं खालतीं जावन आसात. जेजूय आशेता की आमी ताचे शिश्य आमच्या जिवनांत खालतीं जावंक जाय, आमी भोळें जावंक जाय, आमचें जिवन सरळ जावंक जाय. ते जाला आमी सर्गाराजांत रिगोवंक आमकां हक्क मेळटले आनी आमी सर्गाराजांत रिगोवंक पावतले. हिंत चिंतना आमी मतीन दवरन आमचें मिसाचें बलिदान मुंदासून व्हरया. गीत नंबर C2 पेज नंबर 93. आल्तारा लागीं जमल्या कानिको हाडून आयल्या, मोगानस तुका दिता, स्वीकार कर म्हूण परता. सर तुजें जावन आसतना देव तुका कांय मेळना, आमकांच देखून अर्पिता, शीस तुजें जावंक आशेता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोतेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडेन महिमेक आमचे नक्की पवित्र सभेच्या आदार सर्वेस्पर म्हणून घे. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटोवन आमी तुकाच बगूंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीधराने सस्नाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां, जिवा बावरतान ताचें पुनर्जीवनपण परगडतां.
थीर बरवशान त्याच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकतां देखून आता देवदूतांनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. दळबारासो सर्वेस परतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी साश्णीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सबरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्त संचिदाय कर मागता हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिसोपती भगवान दमदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान प्रतीक तरान सार नवडमसो घडणार जुजे फ्रेनार्ड मेर्सेसचे मारतीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या तुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां चालनेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा
सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. स्वर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनात. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप करतले आमकां शदी. पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हाका फावना म्हाका जत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत नंबर डी 61 575 पेज नंबर 175. जेजू मोगा जेजू दया मुझे येवका शेता. स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दी घाटा. तुकाच म्हाका ओपून दिता आत्मेकान जाता. प्रार्थुया. मुगाळा बापा तुवें संस्कारिल्लो ख्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळ्ळो आनी तुज्या सताच्या उजवाडांत आमी थिरायेन जियेव. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोरेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत नंबर ई 18 503. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगां दिव्या. तेन्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या वोका तसो बावुड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता. सतांनी ती जियेवंक आदार दिता. जिविताचे वाटेन चलयता. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या अर्गां दिव्या. पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तसो बावुड्या.